शुभ वार्ता मातेव अवस्वर 6 वोळ 1006. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, तुमचो भक्तीचो करण्यो मनशा मुखार तांणी त्यो पळोवचे खातीर तुमी आदनिशे सत्राय घेया, नाजाल्यार सर्वेस्पराच्या बापा लागचो कसलोच प्रतिफळ तुमकां लाभचो ना. देखून तूं दान धर्म करतना तुज्या मुखल्यान कोंब वाजयनाका. कपटी सिनागोगांनी आनी रस्त्यांनी हेरां जावन शाबासकी जोडचे खातीर तशें करतात. खरेंच हांव तुमकां सांगतां, तांकां आपलो प्रतिफळ येदोळूच मेळून जाला. पूण तूं दान धर्म करतना तुजो उजवो हात कितें करता तें तुज्या दाव्या हाताक कळना जावं. अशें तुजें दान धर्म गुटान जावं आनी गुटान केल्ले पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. तुमी मागतना कपट्या सारकीं जायनाकात. आपणाक मनशांनी पळोवचे खातीर सिनागोगांनी आनी रस्त्याच्या कोनशांनी उबे रावन मागूंक तांकां चड खुशी. खरेंच हांव तुमकां सांगतां, तांकां तांचो प्रतिफळ येदोळूच मेळून जाला. पूण तूं मागतना तुज्या गुपीत कुडा भितर रीग, दारां धांप आनी तें गुपीत आसा त्या तुज्या बापा लागीं माग, आनी तुवें गुटान केल्ले पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. तुमी उपास करतनाय कपट्या बरी तुमचीं मुखां भुंवयनाकात. ते आपूण उपास करतात म्हूण लोकांक दाखोवचे खातीर ते करतात. खरेंच हांव तुमकां सांगतां, तांकां तांचो प्रतिफळ येदोळूच मेळून जाला. पूण तुमी उपास करतना तुज्या माथ्याचें तेल मूक आनी तुजें मुखामळ धुव. अशें तूं उपास करताय म्हूण गुप्ती आसलेल्या तुज्या बापाक शिवाय हेरांक तें कळना जावं. तुवें गुटान केल्लें पळयता तो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. नियाळ जेजू 3 भक्तीच्या करण्यांक विशयांत शिकोवन दिता. दान धर्म, मागणें आनी उपास हो करण्यो जुदेवांच्या जिणेचो वांटो. पूण जेजू जुदेवांनी पळोवच्यो भक्तीच्यो करण्यो तांच्या वैयक्तीक परगटणेंत केल्ले परी दिसले. देखून आपल्या पाटलावदारांक ह्या करण्याचो नवो अर्थ शिकयता. आमचें तें कितें आसा तें हेरां तें वांटून घेवचें दान धर्म. जुदेवांचो उपास जायत्या बायलां गुर्तां मुखांत मुखामळ धुयनासतना, माथ्याक तेल मुकनासतना, केंस उगयनासतना करून आसलो. जेजू हें सक्कड खंडन करून म्हणटा, जें कितें तुमी करतात गुप्ती आसलेल्या तुमच्या बापाक शिवाय हेरांक तें कळना जावं. म्हज्या वैयक्तीक जिवितांत हो भक्तीच्यो करण्यो हांवें कशें पाळचें म्हूण आमी शिकोवया.